आणि आमच्या तामोशे गावांना होईल असा त्यांचे पंचायत त्यांना सगळ्यांना खूप खूप शुभेच्छा. आणि आज आमच्या तामोशा मपा उगिया ही पंचायत आज हंगासर फाउंडेशन स्टोन घातलेलो असा. जो आमचं फुटपाथ या लोकांक सगळ्याक दारादारांनी फुटपाथ असतली तशेंच लोकांचो डिमांडूय आसलो. तसोच लोकांचो म्हाका खबर आसा तुमका डिमांड आसलो तो आमचो टाकयेचो उदकाक प्रॉब्लम जाता म्हणून. ही खूब वर्सां तुमचे हे प्रॉब्लम ऑलरेडी हे आसले ताका लागून हांवें जाता इतले बेगीन हे सॉल्व करून तुमचे दिल्ले आसा. कित्याक आतां जाता इतले बेगीन हांव त्या फाउंडेशनूय स्टोन हांव घालतलो जाता इतलो बेगीन. कित्याक मातसो वाद आसता कित्याक तुमकां खबर आसा थंय आसा ती जी कोणाची प्रॉपर्टी आसा त्या प्रॉपर्टीक लागून कितें तरी थंयसर मातसो हे चालू आसा ताका लागून ते उलोवन जाले का तुमकां जाता इतले बेगीन ती टाकयेचे फाउंडेशन करून दितलो. अशें तुमचो सगळ्यांचो सहकार्य आसत जाल्यार आख्या पेडण्यान हांगासर म्हाका डिवलप करपाक खूब इजी जातले. ताका लागून तुमचो गांवचो पयली सपोर्ट आसूंक जाय. गांवचो सपोर्ट आसा जाल्यार आमी डिवलपाक हात घालून आमी फुडें जाता इतलो हो गांव बऱ्यान बरो करूंक शकता. ताका लागून असोच तुमचो सपोर्ट आसचो सदांच. आनी अशें तुमकां हांव तुमकां तेंय बी सांगूंक सोदता कित्याक जाता तितले म्हाजो ट्राय आसता जे पळय आतां भुरगे आमचे खुबशे बेकार आसा. चडशे आमी भुरग्यांक ऑलरेडी आमी लायिल्ले आसा. हे जे पळय कार्य हांगासर करून हे हेज्या पयली जो हे आसलो तो खूब कमी पडलो. कित्याक कमी पडलो तेणी समज ते आयज एअरपोर्टार आमकां एग्रीमेंट करून दवरलेलो जाल्यार आमचे भुरगे एज फास्ट हांगासर एअरपोर्टार लागतले आसले काम. आयज आमी तामोश हांगा आसा सिद्धार्थ नगर. आनी जशें आतां सगळ्यांनी उलयला त्या प्रमाणे हांगासर पेवर्स फिक्सिंगाच्या कामाची सुरवात जाता. आनी फस्टूच आयज हे काम तामोशान जाता अशें आमी आयकले. पूण मुद्दाम हांव उगडास करता नव्या वर्साची शुभेच्छा दिता आसतना की जेन्ना कोवीड काळा पासून आमी जेन्ना काम आमदारांच्या नेतृत्वा सकयल चालू केल्लें त्या वेळार सुद्दां आमी तामोशान खूब फावटी पावले. आनी मदीं एक वादळ सुद्दां जाल्लें तेन्ना सुद्दां आमच्या जे मंदिराची नवी उबारणी जाली एक सुंदर अशें मंदीर आयज तामोशान उबें जाल्लें आसा. त्या वेळाचेर सुद्दां जेन्ना आरडीएन एक फॉलोअप करपाची गरज आसली तेन्ना आमदार नासतना सुद्दां आमच्या आतांचे जे विद्यमान आमदार प्रवीण भाई आर्लेकर हेंच्यांनी त्या वेळाचेर इनिशिएटिव्ह घेवन थंय आपलो पूर्ण आपलो जो हे आसलेलो ताकद आसली ती लावन थंयसर ती कामाची पेंडींग आसली लास्ट फायल सुद्दां ती सुद्दां तेंच्यांनी फॉरवर्ड करून ते काम करून दिल्लेले आसले. हे आतां जशें आमचे हेणी सांगितले कोणी आमच्या पंच गवंडी की हो पयलोच आमचो तामोळेचो पयलेच हे काम आसा ते हांवें केला सुरू ते तशेंच आमची फुडची जी कामां आसा ती करपाची. आणि दुसरो मेन प्रॉब्लेम आमकां हांगा ह्या वाड्यार आतां उदकाचो भयंकर प्रॉब्लेम आसा. तो उदकाचो प्रॉब्लेम तांणी सॉल्व करचो आणि थोडेशे बाकी गांवां थोडे प्रॉब्लेम आसा ते आतां तांकां हे दितात ते आमचे हे 20 वरां दितात तेणी ते काम करून आमकां खात्री आसा की ते पूर्ण आमच्या कामाक करतले म्हणून.